आयज जी आमी हांगा बीजेपी ऑफिसा कडल्यान पणजे पुलीस स्टेशना मेरेन बाय वॉक युवा मोर्चाचे भरपूरशे असे कार्यकर्ते येऊन हांगा आमी एक फॉर्मल कंप्लेंट लॉन्च केला अगेन्स्ट द पीपल हू ट्रेसपास आवर बीजेपी ऑफिस ड्युरिंग द प्रोटेस्ट. आय वॉन्ट टू टेल हांव सगळ्या युवा वर्गाक सांगपाक सोदता गोंयच्या दोन सेपरेट इन्सिडंट आसात. एक इन्सिडंट जेचे आमी निंदा करता, जी आमचे एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर बाईचेर जो असॉल्ट जालो तेजे आमी बीजेवाय म्हणून आमी सगळे निंदा करता अँड वी विश हिम स्पिडी रिकवरी. आणि आमी गोवा पुलिसा कडेन मागता की तेंच्यांनी लवकरात लवकर त्याच्या इन्व्हेस्टिगेशनाचो कन्क्लुजनार वचचे आणि कोण जे भितर आसात तांकां तेणी शिक्षा दिवची. आणि ह्याच्या खातीर आमचे मुखेलमंत्री आणि तसेच जेच आमचे गृहमंत्री स्विफ्ट एक्शन घेऊन विदिन द शॉर्ट टाइम ती केस त्यांनी चालीक लायली आणि भरपूरशा जाणांक भितर अरेस्ट केल्ले आसा. त्याच बरोबर ही एक डिफरंट केस, एक डिफरंट मॅटर जालो आणि आमी त्या मॅटरा वांगडा त्या एक्टिविस्टा वांगडाय आसा आणि वी कंडेम दॅट अटॅक. बट अलॉंग विथ दॅट वन अनादर इन्सिडंट हॅपन ड्युरिंग द प्रोटेस्ट आणि एक नवो ट्रेंड पॉलिटिकल पार्टीच्या आणि स्पेशली इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांनी एक नवो ट्रेंड सुरू केला, जो म्हणजे प्रोटेस्ट एका जाग्यार जाल्लो आणि तो प्रोटेस्ट घेऊन लोकांक इन्स्टिगेट करून लोकांचो हेल्प घेऊन स्वतः एका पॉलिटिकल पार्टीच्या ऑफिस ट्रेसपास केले. त्या ऑफिसान 2-3 स्टाफ आशिल्ले, एक महिला स्टाफ आशिल्ली, 2 आमचे आनी स्टाफ आशिल्ले, आमचे सिनियर लिडर कोण नाशिल्ले आणि थंय वचून त्यांनी जो धुमाकूळ घातलो, दारां धाडयली, आमच्या लिडरांक भिकुड्डे म्हटले. ह्या संदर्भात आमी आयज ही कंप्लेंट फायल करपाक गेल्ले. सो आय वॉन्ट टू टेल द यूथ ऑफ गोवा दिस बोथ टॉपिक्स आर डिफरंट. वी आर विथ द रामाबाई बट वी कंडेम दिस ट्रेसपासिंग ऑफ ऑपोजिशन लिडर्स. जो आमी आता कंप्लेंट फायल केल्ली आसा तेज्या भितर क्रिमिनल ट्रेसपास आसतलो, हाऊस ट्रेसपास म्हणजे ऑफिस ट्रेसपास आसतलो, क्रिमिनल इंटिमिडेशन आसतले, मिसचीफ कॉज डॅमेज आसतली, रॉंगफुल कन्फाइनमेंट आसतले, अनलॉफुल असेंब्ली जी आसतली आणि जेस्चर ऑफ सम डिस्टर्बिंग द प्रायव्हसी ऑफ अ वुमन स्टाफ. तांकां अर्देवर भितर दार बंद करून रावचे पडले. ह्या संदर्भात आमी ही केस फायल केल्ली आसा आणि हांव मागता गोवा पुलिसा कडेन आणि स्पेशली पणजी पुलिसा कडेन की तेंच्यांनी बेगिनातल्या बेगीन हेचेर कारवाई करची. आमी ही केल्ली आसा ती आमचो जो आम आदमी पार्टीचो एमएलए आसा आणि साऊथ गोवा एमपी दोगांचे दोगूच जाण गेल्ले थंयसर. हय आमी आमकां मेनली हेंचेर आमी केला बिकॉज ते आमकां कॅमेरान दिसले. ना आमी डायवर्ट करपाचो हितूर कांयच येना. गोवा पुलीस अलॉंग आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ह्या केसीचेर बारकाईन बारीक नजर दवरून आसा आणि तेजेर डेली अपडेट घेऊन तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. हो जो मुद्दो आसा तो टोटली डिफरंट आसा. हांव सगळ्यांकडे मागता की 2 मुद्दे मिक्स करचे न्ही. एक पॉलिटिकल पार्टीचे ऑपोजिशनान आसा तो नवो ट्रेंड सुरू करता, दुसऱ्यांच्या ऑफिसान घुसप, दुसऱ्यांक धमक्यो दिवप. जी धमकी जो काल तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्सान म्हटला ही धमकी एक्च्युअली एमएलएन आमच्या स्टाफांक दिल्ली भायर आणि आमच्या लिडरांक भिकुड्डे म्हटलेले. आमी कोण हांगा भिकुड्डे ना आणि कोणे हातीन कांकणां घातलेली ना. पण हो जर नवो ट्रेंड सुरू करता तो फाल्यां कदाचित तेंचेर उलटपाक शकता. थँक्यू. तुमचेर एक कंप्लेंट केली आम आदमी पार्टीन तुमचेर की तुम्ही थ्रेट दिलो म्हणून. ना एक्च्युअली तुम्ही जर तो व्हिडिओ पळयला आसतलो ते दीस जाल्यार धमकी कोणे कोणे दिला पळय, कोणे कोणाक दिला ती ते दीस कळटली तुमकां. तो तेंचो व्हिडिओ पळया. तुवें काल मेन्शन केलें ना हांवें कितें म्हटलें, हांवें ती धमकी म्हणून दिवंक ना. हांवें कितें म्हटलें जर ताका दिसता आसत की ती जर ती धमकी जाल्यार ती त्यांनी तशी घेवची. पण हांवें धमकी दिवच ना, हांवें धमकी म्हणून ती दिवच ना. पण ताका जर दिसता कित्याक ऑपोजिशनान आसून तो फाल्यां प्रचार करतलोच की धमकी धमकी म्हणून, ताका दिसता आसत जाल्यार ती त्यांनी धमकी घेवची. थँक्यू. ज्या तरेन रामाचेर असॉल्ट जाल्लो तेजी जी केस चालू आसा तुमी हॅपी आसा ज्या तरेन चलता ही? हय हांव चीफ मिनिस्टराचे कॉंग्रॅच्युलेशन करता. ते आमचे होम मिनिस्टरूय आसात. भरपूर क्विक टायमान त्यांनी भरपूर घडामोडी करून ह्या केसीक चॅनलायज केला. आय वॉन्ट टू थँक चीफ मिनिस्टर अँड गोवा पुलीस फॉर दॅट. थँक्यू. मास्टरमाइंड सांगना केस चालू आसा. आय डोंट वॉन्ट टू टॉक ऑन इन्व्हेस्टिगेशन.